नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मायमोगाचो विकार पळोवया. आयच्यो मुखेल खबरो. वर्सुकी अदमासपत्रकाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी घेतली वडील अधिकाऱ्यांची बसका. राज्यांतली एमर्जन्सी रिस्पॉन्स सिस्टम घटमूट करपा खातीर जाणून घेतली मतां. पोन्न्या पद्धतीन तयार केल्ल्या पहिल्या भारतीय बनावटीच्या देशी जहाजाचें जालें जलावतरण. नौदळाचे रियर एडमिरल रामकृष्णन हांणी बांदकामा खातीर कारागिरांची केली तोखणाय. दक्षिण गोंय जिल्हो इस्पितळांतल्या उणावाचेर बेगीनूच काडटले उपाय. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या माहिती. पंचकर्म केंद्राचें केलें उक्तावण. देशाच्या हेर वाठाराप्रमाण गोंयांतय महाशिवरात्रेची परब भक्तिभावान मनयली. राष्ट्रपती प्रधानमंत्र्यांची देशवासियांक परबी. मुखेलमंत्र्यांनी हरवळ्यांत केले धार्मिक विधी. आयसीसी चॅम्पियन्स करंड क्रिकेट सर्तीत आयज इंग्लंड आणि अफगाणिस्तानामदी सुरू असा खेळ. अफगाणिस्तानान 50 षटकात 7 गडे वगडावन 325 धावणे करून इंग्लंडा मुखार दवरला. 326 धावण्यांचे आव्हान. आणि आता खबरो विस्तारान. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी काल उंचेल्या पांवड्यावेल्या अधिकाऱ्यांची बसका घेवन आगामी अदमासपत्रकाचेर सुचोवण्यो जाणून घेतल्यो. ह्या बसकेत तांच्या वांगडा मुखेल सचिव व्ही कांडावेलू, पुलीस महासंचालक आलोक कुमार तशेंच वेगवेगळ्या खात्यांचे सचिव, खाते मुखेली आणि वडील पुलीस अधिकारी लेगीत हाजीर आशिल्ले. ह्या बसकेक मुखेलमंत्र्यांनी राज्यांतली एमर्जन्सी रिस्पॉन्स सिस्टम अदीक घटमूट करपा खातीर अधिकाऱ्यांची मतां जाणून घेतली. त्या भायर शारांत वाडटी बेकायदा झोपड्यो, बँकिंग सुलभता, शाळांतल्या विद्यार्थ्यांची गळटी ह्या सारख्या विशयांचेर लेगीत चर्चा जाली. केंद्रीय नवीकरणीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी मुंबईत आयोजित केल्ल्या मोबिलायझिंग फायनान्स फॉर रिन्युएबल एनर्जी ह्या वेल्या कार्यशाळेत वांटो घेतलो. ही कार्यशाळा केंद्रीय मंत्री प्रल्हाद जोशी हांच्या यजमानकेखाला महाराष्ट्राचे मंत्री अतुल सावे हांच्या हाजेरीत जाली. या कार्यावळीक सार्वजनिक वाठारांतल्या आणि खासगी बँकांचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. रोटरी क्लब म्हापशाच्या वतीन पणजेंतल्या इन्स्टिट्यूट मिनेझिस ब्रागांच्या सभाघरांत कोंकणी भाशेच्या वाडी खातीर योगदान दिल्ल्या मानेस्तांचो भोवमान पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांच्या हस्तुकी ह्या कार्यावळींत मानेस्तांक पुरस्कार भेटले. ह्या सुवाळ्यांत ॲडव्होकेट रोटेरियन आल्ब्रोना वालादारीस, रोटेरियन राज खलप, रोटेरियन सुमेध नायक, डायरेक्टर व्होकेशनल सर्व्हिसेसचे रोटेरियन परेश रिवणकर आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. कोंकणी भाशे खातीर दिल्ल्या योगदानाची राज्यपालांनी आपल्या उलोवपांतल्यान तुस्त केली. भारतांतल्या पहिल्या प्राचीन शिवणकाम केल्ल्या जहाजाचें आयज दिवाडे जुव्याचेर जलावतरण जालें. हें जहाज होडी इनोव्हेशन प्रायवेट लिमिटेड कंपनीन भारतीय नौदळा खातीर बांदलां. ह्या सुवाळ्याक नौदळाचे रियर एडमिरल के.एम. रामकृष्णन तशेंच होडी इनोव्हेशन्सचे व्यवस्थापकीय हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. शिवणकाम पद्धतीन तयार केल्लें जहाज हें भारताच्या प्राचीन सागरी परंपरेचें प्रतीक जावन आसा. केरळचे बाबू शंकरन आनी तांच्या कुशळ कारागिरांनी दाखयल्ली कुशळटाय तुस्त करपा सारकी आसा. हें जहाज धक्याची माहिती रियर एडमिरल के.एम. रामकृष्णन हांणी दिली. Connecting the past with the present as we chart the course for the future. This launch is a tribute to our ancestors who once ruled these waters and a reaffirmation of our nation and preserving its seafaring legacy. Let the ship be a symbol of India's unbroken connection to the Indian Ocean, an inspiration for the future generations and a reminder that our maritime history is not just a thing of the past, it's a legacy that we proudly carry forward into the future. Thank you all. Jai Hind, Shanno Varna. जलावतरणान भारताच्या समृद्ध सागरी दायजाक परते जिवे करपाचो उपक्रम सुरू जाला. नाल्लाच्या काथ्याचो वापर करून आणि पारंपारिक लाकडी जोडांच्या मजतीन हे जहाज तयार जाला अशें होडी इनोव्हेशनचे व्यवस्थापकीय संचालक प्रथमेश दांडेकर हांणी या जहाजाच्या निर्मिती विशीं माहिती दिली. So we couldn't find one tree.
Nowadays we don't get these that long, so it's a scarf joint, which so the key is in two pieces. So it's matti, sir, and then it's joined. Matti, sir. State. What is matti? Indian laurel, sir. Indian laurel. It goes state tree. So these are some of the tools that they use, sir, and so those are the raw materials. That is like two stitch. And this is a scaled version of the actual. Fish oil, coconut. दक्षिण गोंय जिल्हो हॉस्पिटलांतल्या कर्मचाऱ्यांचो आनी सुविधांचो उणाव बेगीनूच पयस जातलो हे खातीर हे हॉस्पिटल सेंटर फॉर मेडिकल एक्सलन्स जावचे हे दिकेन सरकार वावुरता अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी काल मंगळारा दक्षिण गोंय जिल्हो रुग्णालयाक भेट दिवन वेवस्थेचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार तांचे हस्तुकी पंचकर्म थेरपी विभाग लेगीत सुरू जाला. ह्या वेळार तांच्या वांगडा वैजकी अधीक्षक डॉक्टर राजेंद्र बोरकार, उपसंचालक डॉक्टर मिनल जोशी, पंचकर्म विभागाचे मुखेली डॉक्टर सुप्रिया प्रभुदेसाय हेवूय हाजीर आशिल्ल्यो. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या भेटेत हॉस्पिटलाची पळोवणी करून अधिकाऱ्यांक आवश्यक त्यो सुचोवण्यो लेगीत केल्यो. आयज इन्स्पेक्ट केलें आमचे स्टाफ कितें आहा पोजिशन तें म्हाका कळटा. हांव पळयलां हॉस्पिटल. हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमकां कार्डियाक चालू करपाक जाय, न्युरोलॉजी चालू करपाक जाय, पण ऑर्थोपेडिक्स 3 स्ट्रीम सेंटर एक्सेल आमी चालू करूं शकना. आमी म्हणूं शकना की आमी साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाक पूर्णपणे आमी कमिशन केल्लें आसा. शॉर्टेज आहा स्टाफाचे, जायते गोश्टी आहा ते करतले आमी. आमचें सरकार कॉम्पिटंट आसा ते विजीट केली. बरें चल्लां. पेड्रियाक अर्ली डिटेक्शन सेंटर ताका बॅकअप दिवंक जाय. ते बरें काम करतात आनी म्हाका दिसता की लोकांचें जीवन आनी भुरग्यांचें जीवन सुरक्षीत दवरून तांकां वाचोवपाचें काम आनी बरें लायफ दिवपाचें काम करतात. मजगती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या भेटेंत दक्षिण गोंय जिल्हो रुग्णालयांत नव्या पंचकर्म केंद्राचें उक्तावण केलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयुर्वेद पंचकर्म ह्या सारख्या उपचार पद्दतीक तेंको दितात आनी त्याच हेतान पंचकर्म थेरपी विभाग सुरू केला अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी ह्या वेळार सांगलें. पंचकर्मा आमी सेंटर आमी जे देशाचे प्रधानमंत्री इंडियन मेडिसीन आनी इंडियन ओरिजिनल आमचे पयलींचे जे मेडिसीनचे स्ट्रीम आशिल्ल्यो आनी वेगळे तरेचे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल्स आयुर्वेदा पासून आयुष डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान ते सगळे गोश्टी करपाक आमी जे डॉक्टर चालू केला आनी आमचे डॉक्टर बोरकर, डॉक्टर मिनल जोशी आहा तेंचे अंडर जो स्ट्रीम येता ते आमचे डेप्युटी डायरेक्टर आनी त्याच बरोबर आमकां हे सगळे गोश्टी योग्य तरेन आमचे देशाचे प्रधानमंत्रीची विचारधारा लोकां मदीं व्हरपाक आनी लोकांक अवेरनेस करून ह्यो तरेचे ऑल्टरनेटीव मेडिसीन हे लोकांचें जिवन कितें बरें करूं शकता म्हणून ते आमकां वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाक जाय. आणि आता खबरापत्रांत घेऊया एक लहानसोच विसव. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. DD मॉर्निंग शो शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का तारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे DD नॅशनल पर. ह्या लहानशा विसवा उपरांत प्रत्येक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र. वचूया मुखावेल्या खबरांकडे. प्रमाण गोंयांत लेगीत आयज महाशिवरात्रेची परब व्हडा भक्तिभावान आनी श्रद्धेन मनयतात. हरवळे वाठारांत श्रीदेव रुद्रेश्वर देवळांत आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत प्रमोद सावंत हांणी सपत्नीक धर्मीक कार्यावळींनी वांटो घेतलो. नामनेच्या नार्वेच्या सप्तकोटेश्वर देवळांत, मंगेशीच्या श्री मंगेश देवस्थानांत लेगीत अभिषेक आनी हेर धर्मीक रुद्रेश्वर देवळांत धर्मीक कार्यावळी केल्या उपरांत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी भाविकांक आयच्या पवित्र दिसाची परबी भेटयली.
गोंयांत असो खूब व्हडलो उत्सव आनी रुद्रेश्वराच्या हरवळ्याच्या देवळात महाशिवरात्रीच्या निमित्त गोंयांतले तमाम भक्त रुद्रेश्वराचें दर्शन घेवपा खातीर येतात. आज ह्या महाशिवरात्रीच्या रुपान हांव म्हज्या सौभाग्यवती सुलक्षणा सावंत आनी त्याच बरोबर हांगासल्या बाकी सगळे कार्यकर्ते ह्या उत्सवाच्या निमित्त खरोखर बरी वेवस्था आनी लोकांक दर्शन घेवपाची सगळी वेवस्था केल्या त्या बद्दल देवस्थान समिती इलेक्टर्स ह्या सगळ्यांचे हांव खूब अभिनंदन करता. समिश्र गोंयकारांक महाशिवरात्रीची खूब शुभेच्छा दिता आनी म्हाका आज अनाउन्स करपाकूय खूब बरें दिसता की महाशिवरात्रीच्या निमित्तान रुद्रेश्वराच्या देवळाचे पुराय परिसर ब्युटिफिकेशन महाशिवरात्रीच्या कालच्या दिसा म्हणजे आदले दिसा 17 कोटीचो टेंडर गव्हर्मेंटान ऑलरेडी फ्लोट केला, जेका आमी टेम्पल टुरिजम म्हणटा किंवा स्पिरिच्युअल टुरिजम म्हणटा. त्या निमित्तान हो पुराय परिसर जो आसा पळय तो 17 कोटी रुपया खर्च करून आमी पुराय ब्युटिफाय करतले. गोंयभरांतले तशेंच तमाम ट्युरिस्ट लोक इन शॉर्ट हे रुद्रेश्वराचे देवूळ वॉटरफॉल पळोवपा खातीर तो वॉटरफॉलूय बी 365 डेज चालू दवरपा खातीर सातत्यान सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. गोंयांत वेगवेगळ्या वाठारांतल्या देवळांनी महाशिवरात्रीच्या निमतान वेगवेगळ्यो कार्यावळी आयोजीत केल्यात. ताका भासार मेळटा. मोरजेच्या महादेव मंदिरात त्या निमतान आयोजीत केल्ल्या धर्मीक कार्यावळींनी भाविकांनी उपाट गर्दी केल्ली. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी महाशिवरात्री निमतान देशवासियांक परबी भेटयल्या. देवांचो देव आशिल्ल्या महादेवाचो आशीर्वाद आमच्या सगळ्यांचेर जावचे आनी आमचो देश उदरगतीच्या मार्गान फुडें वचचो अशी प्रार्थना राष्ट्रपतींनी आपल्या संदेशांत केल्या. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भगवान भोलेनाथाक समर्पित आशिल्ल्या महाशिवरात्रीच्या परबे निमतान देशवासियांक परबी भेटयल्या. ही महाशिवरात्र सगळ्यांक आनंद, समृद्धी आनी बरी भलायकी. प्रधानमंत्र्यांनी विकसित भारताची मोख साधपा खातीर महादेवानी बळगे दिवचे अशें मागलां. में होता है शम करोति शंकर, यानी जो कल्याण करे वही शंकर है. शंकर ये सानिध्य में साधारण कुछ भी नहीं, सब कुछ अलौकिक है, असाधारण है, अविस्मरणीय है, अविश्वसनीय है. शिवम ज्ञानम, इसका अर्थ है शिव ही ज्ञान है और ज्ञान ही शिव है. शिव के दर्शन में ही ब्रह्मांड का सर्वोच्च दर्शन है और दर्शन ही शिव का दर्शन है. स्वयं भूति विभूषण, वस्त्र को धारण करने वाले हैं, वो अनस्व और अविनाशी भी है. और महाकाल मिलता है तो काल की रेखाएं मिट जाती, समय की सीमाएं सिमट जाती है और अनंत के अवसर प्रस्फुटित हो जाते हैं. अंत से अनंत यात्रा आरंभ हो जाती है. यही हमारी सभ्यता का वो आध्यात्मिक आत्मविश्वास है जिसके सामर्थ्य से भारत हजारों वर्षों से अमर बना हुआ है, अजरा अमर बना हुआ. नमः पार्वती पते हर हर महादेव. महाशिवरात्रीच्या निमतान देशभरातल्या शिवमंदिरांत भगवान शंकराची बेलाची पानां आनी दुधाचो अभिषेक करून पूजा अर्चना करतात. उत्तर प्रदेशांत वाराणसींतल्या काशी विश्वनाथ धाम देवळांत फांतोडेच्यान अभिषेका खातीर संवसारभरांतल्या भाविकांनी उफाट गर्दी केल्ली. फांतोडेर 2.25 वरांचेर भगवान शंकराची मंगल आरती जाली. त्या उपरांत 3.5 वरांचेर देवळांची दारां
भाविकां खातीर उक्ती केली। प्रयागराजांतल्यान महाकुंभमेळ्याचो आयज निमाणो दीस आशिल्ल्यान वाराणसीच्या शंकराच्या देवळांत भाविकांनी व्हडा प्रमाणात गर्दी केल्ली। बारा ज्योतिर्लिंगांमदी महाराष्ट्रातल्या नाशिकांत आशिल्ल्या त्र्यंबकेश्वर देवळांत महाशिवरात्रेच्या निमतान भाविकांनी गर्दी केल्ली। श्री त्र्यंबकेश्वर देवस्थानाचे वतीन देवळांत आकर्षक विद्युत रोषणाय आनी फुलांची सजावट केल्ली। फांतोडेर 4 वरां सावन वेगवेगळ्या धर्मीक कार्यावळींचें आयोजन केलां। थळावे जिल्लोधिकारी जितेंद्र दुडी आनी थळावे आमदार दिलीप वळसे पाटील हांचे हाजरीत पावंड्यावेली पूजा जाली। सरकारी पावंड्यावेली पूजा जाली। रातचे 12 वरांचेर श्री महादेवाचे पिंडीचेर अभसा प्रमाण शिर्डीतल्या साईबाबा देवळांत लेगीत महाशिवरात्रेची परब मनयली। दक्षिण कोकणची काशी म्हणून नामना आशिल्ल्या कुणकेश्वर देवळाच्या वर्सुकी जात्रेक आयज सुरवात जाली। जात्रेच्या निमतान पुराय देवूळ रंगयाळ्या रोषणायेन सुशोभित केलां। पालकमंत्री नितेश राणे हांच्या हस्तुकी मध्यानराती सरकारी पावंड्यावेली महापुजा जाली। पालकमंत्री ह्या नात्यान आपणाक पयलेच फावट हो भाग्याचो योग मेळ्ळा अशें मंत्री नितेश राणे हांणी सांगलें। कुणकेश्वर हे आमच्यासाठी एक वेगळं आशास्थान आहे आणि म्हणून इथे आल्यानंतर आणि आज ही पूजा केल्यानंतर माझ्या जनतेचा आशीर्वाद, माझ्या आईवडिलांचा आशीर्वाद आणि देव कुणकेश्वराचा आशीर्वाद मला निश्चित पद्धतीने माझ्या पाठी आहे अशी भावना माझी आहे। आज कुणकेश्वराच्या आशीर्वादामुळेच मला माझ्या मतदारसंघाच्या पलीकडे जाऊन महाराष्ट्राची सेवा करण्याची संधी याच कुणकेश्वर देवाने दिलेली अशी माझी भावना आहे। पुण्यात आयोजित केलेल्या रोबोटिक सर्तीत वांटो घेवपा खातीर 14 विद्यार्थ्यांचो एक पंगड पुण्याक वचपाक भायर सरला। मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी आयज तांकां परबी दिली। विद्यार्थ्यांक मेळिल्ली ही संद अपूर्व आसा अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें। आपल्या आंगातली कुशळटाय विद्यार्थ्यांनी वापरून संदीचें भांगर करचें अशें ह्या वेळार तांणी सांगलें। गोवा टीम रोबोटिकाक वता तिच्या खातीर तिच्या वतीन गोंयच्या लोकांच्या वतीन तांकां बेस्ट विशीस म्हाका खात्री आसा। गोंयची रोबोटीक टीम खूब प्रत्येक फावटी वीन जावन येतली आसा। ह्याय फावटी गोंयची रोबोटीक टीम वीन जावन येतली। आय एम विशींग फॉर ऑल द बेस्ट फॉर द गोवा रोबोटीक टीम टू कॉम्पीट फॉर द नॅशनल अँड इंटरनॅशनल कॉम्पिटिशन्स। आनी आतां खबरापत्रांत घेवया एक ल्हानसोच विसव। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन। ईट राइट इंडिया। फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के साथ रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। ह्या ल्हानशा विसवा उपरांत प्रत्येक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो युकार तुमी पळयतात पणजी दूरदर्शनचे। वचूया मुखावेल्या खबरांकडेन। बंदरां, जहाज बांधणी आनी लॉजिस्टीक हे वाठार देशाच्या अर्थवेवस्थेची मुखेल केंद्रां आसात अशें केंद्रीय वेपार आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी म्हळां। बंदरां, जहाज बांधणी आनी लॉजिस्टीक ह्या विशयावेल्या मुंबईत आयोजित 12व्या 2 वर्सुकी आंतरराष्ट्रीय परिशदेंत मंत्री उलयताले। वेपार एक प्रवाही आसा। जहाज बांधणी वाठार भारताक संवसारभरांतल्या संदीक जोडटा अशें तांणी सांगलें।
जहाज बांधणी व्यवसायाक आमच्या देशात खूप संधी आसात अशें सांगून जहाजांचे फ्लॅगिंग करपा खातीर उद्देजकांनी सरकाराक सुचोवण्यो करच्यो अशें मंत्री गोयल हांणी सांगलें. बिहारांत आयज राष्ट्रीय लोकशाय आघाडी मंत्रिमंडळाचो विस्तार जाला. नव्या 7 आमदारांक मंत्रिपदाचो सोपूत दिला. राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान हांणी नव्या मंत्र्यांक पद आनी गुप्ततायेचो सोपूत दिलो. भाजपाचे संजय सरावदी, सुनील कुमार, जिवेश मिश्रा, राजकुमार मोतीलाल प्रसाद, कृष्णकुमार मंटू आनी विजय कुमार मंडल ह्या 7 आमदारांचो नव्या मंत्रिमंडळात समावेश जाला. 28 फेब्रुवारीसान बिहार विधानसभेचे अदमासपत्रिके अधिवेशन सुरू जातले. दोन 2026 ह्या वर्साची सुरवात तामिळनाडूत राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीच्या जैतान जातली असो विश्वास केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी उक्तायला. तामिळनाडूत आयज कोयंबतूर हांगाच्या भाषाच्या कार्यालय उक्तावण सुवाळ्यात मंत्री शाह उलयताले. तांचे हस्तुकी तामिळनाडूतल्या आनीक 2 जिल्हा कार्यालयांचे आभासी प्रणालीच्या माध्यमांतल्यान उक्तावण जालें. 2024 वर्सा खूप वर्सांनी आंध्र प्रदेशात राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीचे सरकार सत्तेर आयले आनी 2025ची सुरवात दिल्ली विधानसभेच्या जैतान जाली अशें तांणी म्हळें. तामिळनाडूच्या उदरगती खातीर केंद्र सरकार व्हडा प्रमाणात निधी दिता अशें शाह हांणी नमूद केलें. हम ओडिशा के अंदर पूर्ण बहुमत की भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाए हैं. बहुत समय के बाद आंध्र प्रदेश में भी एनडीए की सरकार बनी है. हरियाणा, मुंबई, महाराष्ट्र और दिल्ली, ये तीनों विजय की हैट्रिक ने देश की जनता का भरोसा भाजपा पर है वो साबित किया है. 26 तमिलनाडु में एनडीए की सरकार के साथ समाप्त करेंगे. मैं तमिलनाडु भर के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का आह्वान करने आया हूं. समय आ गया है तमिलनाडु में डीएमके की ये देश विरोधी और भ्रष्टाचारी सरकार को समाप्त करने का. प्रयागराजात सुरू आशिल्ल्या महाकुंभ मेळ्याचो आयज निमणो दीस. ताका लागून आयज पुराय दिसांत 12 ते 15 लाख भाविकांनी महाकुंभ मेळ्यात वांटो घेवन पवित्र स्नान केल्ल्याची खबर आसा. आता मेरेन 66 कोटी परस अधिक भाविकांनी ह्या पवित्र स्नानाचो लाव घेतलो. दर 144 वर्सांनी हो अमृतकाळ आयिल्ल्यान संवसारभरांतल्या भाविकांनी व्हडा श्रद्धेन ह्या महाकुंभ मेळ्यात वांटो घेवन पवित्र स्नानाचो लाव घेतलो. प्रशासनान लेगीत खर बंदोबस्त दवरिल्लो. अमेरिकेचे राष्ट्रपती हांणी श्रीमंत विदेशी लोकां खातीर गोल्ड कार्ड कार्यावळ जाहीर केल्या. ह्या कार्यावळी खाला $50 लाख खर्च करून अमेरिकेचे नागरिकत्व मेळोवप शक्य जातलें. हे गोल्ड कार्ड सध्याच्या EB-5 स्थलांतरीत गुंतवणूकदार व्हिसा ह्या कार्यावळीची सुवात घेतले अशें अमेरिकेचे वाणिज्य मंत्री हॉवर्ड लुटनिक हांणी दिल्ल्याची माहिती CNN ह्या खबरां वाहिनीन दिल्या. ह्या गोल्ड कार्ड धारकांक अमेरिकेत रावपाचो आनी काम करपाचो अधिकार मेळटलो. सध्याच्या ग्रीन कार्ड धारकांक जे लाव मेळटात तेच गोल्ड कार्ड धारकांक मेळटले अशें सरकारान स्पश्ट केल्ल्याचें नमूद केलां. आपले पुराय जिवीत भारत मातेच्या चरणाचेर ओपून दिवपी स्वातंत्र्यवीर विनायक दामोदर सावरकर हांचो आयज 59वो आत्मार्पण दिन. भारतीय स्वातंत्र्य समरांत मोलादीक योगदान दिल्ल्या स्वातंत्र्यपूर्व आनी स्वातंत्र्योत्तर भारतीय राजकारणात सावरकर हांचें व्हड योगदान आसा. हिंदुत्वाचे विशिष्ट तत्वज्ञान मांडपी तत्वज्ञ, विज्ञानाचे पुरस्कर्ते, जाती भेदाक विरोध करपी समाजसेवक, भाषा शुद्धी आनी लिपी शुद्धी ह्या चळवळीचे प्रणेते, प्रतिभावंत साहित्यीक अशी अनेक तासां सावरकर हांच्या व्यक्तिमत्वाची आसात. पूर्वापार चलत आयिल्ल्यो रूढी, परंपरा, अंधश्रद्धा, अस्पृश्यता ह्या सारख्या गजालींच्या आड तांणी आवाज उठयल्लो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशवासियांचे वतीन सावरकर हांच्या यादीक आर्गां ओंपल्यात. वीर सावरकर हांची तपस्या, त्याग, धैर्य आनी संघर्ष कृतज्ञ राष्ट्र केन्ना विसरूंक शकचो ना अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हळां. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी लेगीत स्वातंत्र्यवीर सावरकर हांकां आर्गां ओंपलीं.
आणि आता बसूया थेट खेळामळार क्रिकेट. ICC चॅम्पियन चषक क्रिकेट सर्तीत आयज अफगाणिस्तान आणि इंग्लंड पंगडा मदीं खेळ सुरू आसा. दनपारां 2:30 वरांचेर कुरुबावलो जिखून अफगाणिस्तान पंगडान पयली फलंदाजी करपाचो निर्णय घेतलो. अफगाणिस्तानाचे वतीन इब्राहिम जर्दान हाणें सगळ्यांत चड 177 धांवड्यो केल्यो, जाल्यार अजमतुल्ला उमरजाही हाणें 41, हशमतुल्ला शहिदी हाणें 40, जाल्यार महम्मद नबीन लेगीत 40 धांवड्यांचें योगदान दिलें. अफगाणिस्तानान 50 षटकांत 7 गडे वगडावन 325 धांवड्यो केल्यो आणि इंग्लंडा मुखार 326 धांवड्यांची मोख दवरली. निमाणी खबर हातात आयली तेन्ना 1.1 षटकांत इंग्लंडान एकय गडो वगडायनासतना 8 धांवड्यो केल्यात. आणि आता नजर मारूया आयच्या हवामानाचेर. राज्यात फाटल्या सप्तकासावन तापमानात व्हडा प्रमाणात वाड जाल्या. मंगळारा 37.4 अंश सेल्सियस कमाल तापमान आशिल्लें, जे सर्वसामान्य तापमानाच्या तुळेंत 5 अंश सेल्सियस अधिक आशिल्लें. फुडले 2 दीस लेगीत तापमान अशेंच उरतलें असो अदमास वेधशाळेच्या सुत्रांनी उक्तायला. आणि आता पळोवया आयचें तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 36.5 अंश सेल्सियस, जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 22 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. वर्सुकी अदमासपत्रकाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी घेतली वडील अधिकाऱ्यांची बसका. राज्यांतली इमर्जन्सी रिस्पॉन्स सिस्टम घटमूट करपा खातीर जाणून घेतली मतां. पोरण्या पद्धतीन तयार केल्ल्या पहिल्या भारतीय बनावटीच्या देशी जहाजाचें जालें जलावतरण. नौदळाचे रियर ॲडमिरल रामकृष्णन हांणी बांदकामा खातीर केली कारागिरांची तोखणाय. दक्षिण गोंय जिल्हो इस्पितळांतल्या उणावाचेर बेगीनूच काडटले उपाय. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी दिल्या म्हायती. पंचकर्म केंद्राचें केल्या उक्तावण. देशाच्या हेर वाठाराप्रमाण गोंयांतय महाशिवरात्रेची परब भक्तिभावान मनयली. राष्ट्रपती प्रधानमंत्र्यांची देशवासियांक परबी. मुखेलमंत्र्यांनी हरवळ्यात केले धार्मीक विधी. ICC चॅम्पियन्स करंट क्रिकेट सर्तीत आयज इंग्लंड आणि अफगाणिस्ताना मदीं सुरू आसा खेळ. अफगाणिस्तानान 50 षटकांत 7 गडे वगडावन 325 धांवड्यो करून इंग्लंडा मुखार दवरला 326 धांवड्यांचें आव्हान. आणि आता निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजीक संकेतथळाचेर लेगीत पळोवंक शकतात. ते खातीर आमचे X हँडल @DD News पणजी, फेसबुक पेज DD News पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD News गोवाक तुम्ही भेट दिवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995 म्हळ्यारच 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 म्हळ्यारच 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 म्हळ्यारच 1228 चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात. त्याच प्रमाणे प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवें OTT ॲप सुरू केला. ताचें नांव जावन आसा वेव्स. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शना वेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स हें ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळीचो आनंद घेवचो. इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. तो मेरेन नमस्कार.